सगळ्यांना नमस्कार. माझे नाव रुपेश हळदणकर. आज्ञामध्ये परसकडे या पंचायती आज निवडणूक झाला सरपंच म्हणून बिनविरोध. सो सगळ्यात पयलीं हांव सराची आमच्या थँक्यू मनाकडल्यासून थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी सांगले तशें त्यांनी करून दाखयले सरपंच. आणि तशेंच आमच्या गांवांतले सपोर्टर भुरगे यंग भुरगे तेंच्यांनी भरपूर सपोर्ट केला म्हाका. तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचे ग्रामस्थ तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाका आयज सरपंच करून चान्स दिला. तशेंच हांव डेव्हलपमेंट आहा न्हू थंयसर हांव भरपूर भोट दितलो. पयलो म्हाजो काम आहा पयलीं एक पंचायत आहा आनी हॉल एक आहा नेबातलो. सो ती ऑलमोस्ट कामां जाल्लेली आहा. तेची आतां फुडें हें करून हांव बेगीतल्या बेगीन ती कामां सुरू करता. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव परसवाडे आसा आनी परसवाडे आयज आमची पंचायत बिनविरुद्ध आयज आमचो रुपेश हो आयज हांगासर हळदणकर आयज सरपंच जाल्लो आसा. आनी म्हाका खूब बरें दिसता जो रुपेश आहा हो खूब बरें काम करता आपल्या वाड्यार आनी लोकांची ताका खूब साथ आहा. तशेंच तेणी आनीक काम करून दाखोवचें. जे आयज परसवाड्या ही पंचायत आहा ते सगळे मेंबर्स खूब बरें काम करता. तेंच्यांनी सगळ्यांनी अशेंच बरें काम करचें आनी अशेंच लोकांक घेवन सगळ्यांक फुडें वयचें आनी जी लोकांची समस्या आहा ती तेंच्यांनी समस्या पूर्ण करची आनी तेंची कितें कामां उरल्या जाल्यार हांव सगळीं तेंची कामां करून दिता. इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोडटा. थँक्यू.